स्पीकर सर, आम्ही SIT लँड ग्रॅबिंग केली आणि SIT लँड ग्रॅबिंग केली म्हणून तरी लोक अवेअर जाले, नाल्यार हेजी लँड तेका वीक, तेजी लँड हेका वीक, ही फ्रॉड फाटले 15-20 वर्सां कंटिन्युअसली चालू आशिल्लें. ते बंद जालें. आतां जमीन घेवपी सुद्दां आपले पेपर चड करून व्हेरीफाय करपाक लागलो. जो फॉरेन कंट्रीन आसा तोय टायम टू टायम आपले टायटल चॅक करपाक लागलो. सगळे जाण ती प्रॉपर्टी सेफ जाली म्हणपाक काय हरकत ना. अश्यो जवळपास 49 अरेस्ट, म्हणजे एकट्याक 2-2दा 48 केसीस रजिस्टर्ड जाल्या आणि 49 अरेस्ट आमी आतां पर्यंत केल्यो. 93 अनक्लेम प्रॉपर्टीज आज गव्हर्मेंटा कडेन आसा. गव्हर्मेंट कंटिन्युअसली तेजेर SIT कमिशन घातलें, तेंच्यांनी रिपोर्ट दिलो, तो रिपोर्ट आमी एक्सेप्ट केलो आणि तेजेर आतां परत कोर्ट आनी हें तें सुरू आसा. त्या पद्दतीन स्पीकर सर, म्हाका दिसता आमकां एक्सपडायट करून आमी जशें म्हटलां जेची लँड जेका आसतली ती तेका दितली, जी नो मॅन लँड आसत जाल्यार ती उरतली. बट हाज्या फुडें म्हणजे जे डॉक्युमेंट फ्रॉड करप आनी लँड विकप ही प्रकरणां खुबशीं कमी जाल्या म्हाका दिसता. आज एक पेपराचेर येयल्या जाणा ती जायत रावता, ती फाटली जाल्ली आहा पयलीं ती आसतली. त्या खातीरय तेजेर आमी कंटिन्युअसली वर्किंग करीत आसा.